आमच्या ऑफिसर यांच्या सगळ्यांना गुलाबाचे पुष्प देऊन सगळ्यांचे स्वागत करते. अशा अध्यक्ष पंचायत चलो अभियानात आमचे गोवा राज्याचे पर्यटन मंत्री माननीय रोहनजी खवटे, तसेच आमचे पिरव मतदारसंघाचे वेगवेगळ्या पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर, तसेच वेगवेगळ्या ऑफिसर यांचे हांव वेरे वाघुमे ग्रामपंचायतीतर्फे सगळ्यांचे स्वागत करता, मनापासून स्वागत करता. आज विलेज पंचायत वेरे वाघुर्मे हांगा आमचे गोंय राज्याचे मंत्री श्री रोहन खवटे सर उपस्थित आसात, जे गोंय राज्याच्या सगळ्या वेगळ्या वेगळ्या आमचे जे मंत्री आसा तांकां एक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दिल्ली आसा, जेणे करून मंत्री पंचायतीन वचून त्या लोकांचे जे कितें समस्या आसा किंवा जे प्रश्न आहा त्या प्रश्नांचे म्हणजे विचारून त्याच्या उत्तरां दिवपाक आज आमच्या बरोबर उपस्थित आसा. आणि हांव सगळे त्याच बरोबर हांगा सगळे जे आमचे पिळवळचे सरपंच आणि पंच किंवा उपसरपंच सगळे आसा त्यांचे हांव स्वागत करता. त्याच बरोबर हांगाले मिडिया जे प्रेस मिडिया आणि आमचे पत्रकार बंधू यांचे हांव स्वागत करता. त्याच बरोबर इथले ग्रामस्थ हांगाले आसा त्यांचे हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर जे सरकारी अधिकारी वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटाचे आयिल्ले आसा त्यांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता. आज सगळ्यांक हांव म्हाजी वांगडी ZP मेंबर तिचे हांव स्वागत करता. तर आज जे आमी हांगा जमलेले आसा ते आमचे सगळ्यांचे कितें प्रश्न जे आसा ते प्रश्न आमचे साहेब जे मंत्री आयिल्ले आसा त्यांचे मंत्री समोर तुमी मांडचे आणि त्या प्रत्येक वेगळे वेगळे जे कितें प्रश्न आहा तेजे तुमचे कडल्यान तुमच्या उत्तर दिले जातले. म्हणून आज ही सगळ्यांक ही एक सभा कशी आपयलेली आसा तेन्ना हांव सगळ्यांक विनंती करता की जे तुमचे कितें आसता जे कितें प्रश्न आसा ते तुमी सगळ्यांनी मांडचे, जेणे करून तुमच्या मनाक जे प्रश्नांची उत्तरांचे समर्थन मेळटलें अशें हांव अपेक्षा करता. आणि हांव तुमकां सगळ्यांक परत एकदा स्वागत करता. नमस्कार. आज जे पंचायत चलो अभियान ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं गोंय राज्याचे मंत्री बाब रोहन खवटे येयल्ले आसात. आमच्या पिरवळान भरपूर कामां जाल्लीं आसात. तशीच भारतीय जनता पार्टीची गोंयभर सगळे कामां चालू आसा. जर तुमची कोणाची कितें अडी अडचणी आसा ह्या अडी अडचणी खातीर आयज आमच्या गव्हर्मेंटान असो एक कार्यक्रम राबयल्लो आसा की गोंयभर हो मंत्री आहा तो दुसऱ्या हितून वयतलो मतदारसंघात, दुसरो मंत्री आहा तो हांगा येतलो. तशें आपल्याक जर कितें उरल्या कामां जावं कितें डिफिकल्टी आसा जाल्यार आपल्या मंत्र्या कडेन मांडच्यो. हांव पिरवळ मंडळाच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता. तशेंच आमचे मंत्री बाब तुमकां सगळे गायडलायन दितले. फक्त कितें आहा मेन कितें आहा तें बेश्टें उलोवपाचें ना. बरें कितें काम आपल्या गांवांत जावं आपल्या वाड्यार बरो कितें डेव्हलपमेंट आसा जावं कितें जर आनीकूय कितें तुमचे विचार आसा जाल्यार ते मांडचे. इतलेंच सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. सगळ्यांचे हांव बी स्वागत करता पिरवळ पंचायतीच्या वतीन. तशेंच आयज सर आमचे जशें शेड्यूल आशिल्लो सकाळीं सकाळ पिरवळ पंचायतीन येवपाचें आशिल्लें तशें विकी मंडळाचे सगळे पंच सरपंच आमी खुबसो प्लॅन केल्लो. तशेंच सर तुमकां एक थोडे आमचो रिक्वेस्ट आसा. सर आमची एक
1,500 स्क्वेअर मीटर जागा आसा ती एक बरे तरेचें ब्युटिफिकेशन आनी एक फूड कोर्ट करपाचें अशें आमी थारायलां. सो तेजेर टुरिजम डिपार्टमेंटान हँडओवर आसा पंचायतीक हय आमी सगळो प्लॅन दिलायलो आसा पण ते मागीर हांव सर इनवॉल्व करता. आनी सर आनी एक इनवॉल्व जाले ना सोमार दीस करता तुमकां कोणा कितें दाखयता मागीर फोटोग्राफी आनी सर एक आनी एक रिक्वेस्ट आशिल्लो आमचें न्ही कॉलेज आसा खांडोळा कॉलेज आर्ट्स आनी हें सो भुरगीं न्ही डेली दोना सायडीसून वॉकिंग करता म्हणजे रोडाक वता मार्सेलान बस स्टँडार उरी ती तशें वयता. सो आमी सर एक रिक्वेस्ट आसा बाणस्तारी टू फेरी टोंका फेरी हे दोना सायडींनी सर जशें ब्युटिफिकेशन जावचें जसो हय ट्रॅक कसो म्हणजे सर न्ही रोड बारीक आसल्या कारणान भुरग्यांक चलपाक खूब त्रास जाता. सो तशें आनी कॉलेजीची स्टुडंट कशी चलता ते सगळ्यांक खबर आसा. सो तांकां एक समज जर सायडीसून लेनू जाली वॉकिंग ट्रॅकू जालो आनी तांकां चलपाकूय मेळ्ळें तेच्या कारणान रस्त्यार गाडयांक कांय प्रॉब्लम जावचो ना. आनी एक सर एक मागणी आसा आमचें न्ही हांगासर हेल्थ सेंटर बितकी आसा जे आमचे सगळे ज्युडिक्शनान जितल्यो पंचायती आसा बितकी खांडोळा तुरेवल्या आमकां न्ही लास्ट 1.5 वर्सां खूब प्रॉब्लम फेस जाता. आमची 108 आसा ती एक्सिडेंट जावन टोटल वर्स जाली. तेच्या उपरांत आमकां सर दुसरें 108 दवरूंक ना. आमी आतां जेन्ना 108 कॉल करता एमर्जन्सी तेन्ना आमकां एक तर सांखळेसून ना जाल्यार ओल्डगोवा तशी येता. सो तितून डिले जाता खूब सर. सो ते एक आमचो सायडीसून प्रश्न आसा. आमकां सांखळे जाल्यार ओल्डगोवा तशी मागीर अरेंज करता. सो आमकां डायरेक्टली हांगा पावना आशिल्ली आमची सर विलेज पंचायत पळय आसा ती फायनान्शियली इकर सेक्शन म्हणून नोटिफाय जाल्ली आसा. आमकां डेफिनेट सोर्स ऑफ इनकम असो कांय ना. तेन्ना आमी जी गार्बेज सर कलेक्ट करता डोर टू डोर गार्बेज कलेक्ट करता आनी आमकां DOPसून 5 लाख रुपयाचे गार्बेज मिनास ग्रांट्स येता ते आमकां सर अजून सुद्दां येयल्ले ना. आमकां एक ऑर्डर जाल्ली जो पयलो इन्स्टॉलमेंट 1.5 लाखाचो आसा सर. आमकां ऑर्डर मे म्हयन्यान काडलेली सर पण टील डेट आमकां पयशे क्रेडीट जाल्ले ना. रिजन बींग की बजेट हेडाक लागून कितें प्रॉब्लेम जाला म्हणून सर पयशे आमकां येवना. हे एक मातशें सर पळोवचें की आमी विकर सेक्शनांतल्या कारणान तशेंच दुसरें आमकां एक GIA ग्रांट्स मेळटा डेवलपमेंट वर्काक लागून आमची सगळीं प्रपोजलां जाल्लीं आसा. हे आमकां 23-24 सर रुपया येवना गार्बेजाचो. तशेंच धाडिल्लो सर ही ऑर्डर बिर्डर जाल्ली सगळी पण पेमेंट येवना अजून. आयचो दीस सुद्दां म्हणटा सर डिपार्टमेंट जाल्यार बजेट हेड चेंज जावना म्हणटा. तशेंच GIA ग्रांट्स येता तोवूय सर आमी टोटल फायली प्रपोजलां करून धाडिल्लीं आसा. कसलो बजेट जाय पडटा कितें सर म्हाका कांय खबर ना. कोण सांगता डिपार्टमेंट तशेंच ग्रांटीन एड सर अजून आमकां कांय 23-24 पयशे येयल्ले ना. दुसरो आमचो एक विशय आसा वॉटर सप्लायाचो जे म्हाज्या पंचायतीचे गेल्या 7-8 वर्सां पयलींचें जें बील आसा वॉटर सप्लाय तें हांवें वन टायम सगळ्या सर घातलेलें. पण जेन्ना अशें बाबू पंचायत हय पंचायत जे आमी पब्लीक टॉयलेट मेंटेन करता तेजे सर जेन्ना अशें मिनिस्टर बाबू सर वॉटर सप्लाय आसा वॉटर सप्लाय काय तुमचो पिरवळ मतदारसंघान टूर आशिल्लो पंचायतीचो कशा तरेचो रिस्पॉन्स आशिल्लो? आमचे बरोबर आमचे ZP सरपंच पंच मेंबर सगळ्या पंचायतीचे पिरवळ मतदारसंघाचे हांगा उपस्थित आसा. आमी गांव चलो अभियान जो मुख्यमंत्र्यान सुरवात केल्या गोंयभर तातूंत 4 मतदारसंघां पैकी पिरवळ मतदारसंघ आनी ती आज योगायोग आयलो की आज येवन भेट दिवपाक लोकांच्यो समस्या पंचायत तर्फे समजून तशेंच पंच मेंबरांच्यो कठीणायो पंचायत तर्फे डिपार्टमेंटांनी कितें आसा तें समजून फुडें चालना ताका लावची आनी ते अंत्योदय प्रमाणे आमी पावचे हे विशय घेवन हाजेर भरपूर चर्चा जाली. एक मतदारसंघ म्हाका दिसता आमचो आमदार बाब गोविंद गावडे बरें काम करता तातूंत कांयच दुबाव ना आनी तातूंतल्यान आज जे पंचायतीचे हातूंतल्यान कळ्ळें एक समय सगळे जाण रावन एक विचारान जेन्ना करतात तेन्ना गांवाक सुदारणाकूय बरें पडटा. कितें आसा ते विशय एकामेकाचे समजून ते आमचे मुख्यमंत्र्या कडेन आनी आमदारा कडेन उलोवन ते पूर्ण सॉल्व करतले. ते हेल्थाचो 108चो इश्यू आसूं टुरिजमाचो डेव्हलपमेंट एक ओपन स्पेसाचो आसूनी नाल्यार गार्बेजीचो विशय आसूं ग्रांटीन एडाचो विशय आसूं जे वेगळे वेगळे विशय वेगळे वेगळे पंचायतीन मागल्या ती नोंदणी घेतल्या. आनी गांव चालो अभियान म्हणजे आमी डबल इंजीन सरकार प्रधानमंत्री आमचें कितें काम करता
आनी आमी हांगा आमचें काम कशें करतात आनी डबल इंजीन सरकारान लोकांक खऱ्या अंत्योदय प्रमाणे कसो फायदो जावंक शकता आनी कसो फायदो करून घेवचो आनी लाभार्थी कशे जावचे ह्यो खुबश्यो येवजण्यो उलोवप जाल्यो जातूंतल्यान ह्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत त्यो पावच्यो आनी मॅक्झिमम बेनिफीट लोकांक मेळचे लाभार्थी जावचे जेन्ना गांव जेन्ना सुदारता आनी उदरगत वाडटा आनी त्या समाजाच्या फाटल्या लास्ट मनशाक अंत्योदय प्रमाणे ताका एक लाभार्थी म्हणून एक बेनिफीट मेळटा तेन्नाच अक्षरशः राज्य बरें घट जाता आनी राज्य घट जाल्यार देश घट जाता ही प्रधानमंत्रीची पावलां आमी करून हांगा आज गांव चलो अभियान म्हणजे केलें सगळ्या झेडपी सरपंच पंच मेंबर आमचे भारतीय जनता पार्टी पिळो मतदारसंघाचे अध्यक्ष बाब दिलीप ताजे वांगडी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी आमच्या आमदाराकूय बाब गोविंद गावडे मंत्री आमचो मित्र ताकाय थँक्यू म्हणटा की ताणें एक बरें ऑर्गनायज केल्लें जातूंतल्यान एक बरी पॉझिटीव चर्चा जाली एक चर्चा जातूंतल्यान खरी पॉझिटिव्हिटी येवन कितें जाय तें करपाक एक चालना घेतिल्ली आसा हेच विशय फुडें व्हरून अशेंच आमचे बाकीचे मंत्रीगण सगळे जे काम करतात तातूंत 40 मतदारसंघ कवर जे जातले एक नव्या प्रमाणान गोंयाक पळोवपाची दृश्टी मेळटली जातूंतल्यान मुख्यमंत्री ही कामां कंप्लीट करून तांकां थंय पावोवंक शकता आतां संकल्प पत्र यात्रा आसा ती रोखडीच सुरू जातली ताजे विशय मांडून दिले अवेरनेस सेंट्रल स्किमीचे उलोवन जाले आनी आमी तातूंत येवजणेन कशें घेवपाक जाय आनी डबल इंजीन सरकाराचो कसो हेल्प जाता तो विशयाचेरूय चर्चा जाली योगायोगान सगळ्यो गजाल्यो बऱ्या अर्थान जाल्यो आज बरें घरगुती जेवण बाबून आमच्या पंच मेंबरांनी होस्ट केलो आनी खरेंच बरें जेवण ह्या स्पायस प्लांटेशन सारकेले एरियेन म्हणजे आमी जेन्ना गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आनी पर्यटन क्षेत्रान आमी होमस्टे पॉलिसी बाकीच्यो काडल्या ताजो फायदो मॅक्झिमम ह्या वाड्यांचेर कसो जावंक शकता महिला सशक्तीकरण ह्या पॉलिसींतल्या माध्यमांतल्यान कशें जावंक शकता हें तांकां आमी एक्सप्लेन केलें आज बाबूजी आमी हांगा जाग्यार आयलो सुंदरसो अशी वास्तू जी आसता आज पर्यटक जेन्ना सोदतात तांकांय कशी तुमी प्रमोट करून एम्प्लॉयमेंट वाडोवंक शकता ही 2 मिनटांची चर्चा जाली आनी म्हाका दिसता एक खंय तरी सुरवात जावंक जाय अशी ती आज जाल्ली आसा आमदाराक घेवन बरोबर झेडपी आनी सरपंचांक घेवन परत ही चर्चा करून फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमचो सगळ्यांचो आसतलो सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक गांव चलो अभियान हांच्या सगळ्यांक सहकार्यान बरें सक्सेसफूल जालें सर मोमा लोकांचो विशय तुमी कसो पळयता जो लोकांचो विरोध मोमा विशय म्हाका दिसता आयच्या दिसाक मुख्यमंत्री उलयला आमचो बाब गोविंद गावडे उलयला ताणी जेन्ना आपले विशय ऑलरेडीचेर विचार मांडले हांवें परत सेपरेट उलोवप म्हाका दिसता सद्याच्या हातून योग्य न्ही सर मंगेशीचो सर टुरिजमाचो जो तुमच्या हितून हें जाल्लो आसा थंय वेगळे वेगळे तरेच्यो जी दुकानांय आहा थंय तिवूय लोकांक मेळपाक जाय हेच्या विशयी तुमी कशें पळयता आमचे जे थंयचे दुकानदार आशिल्ले ते हांगा येना जाले म्हणून तो विशय उरलो ताच्या खातीर तांकां योग्य तरेन आमी आमचो AG एटर्नी जनरल बाब पंगम ताजे कडेन उलयल्ले आसा त्या लोकां कडेन उलोवन तांकां कशें जाय तशें करून दिवन बाकीची गजाल जाता इतले बेगीन चालू करपी ही ऑलरेडी तरतूद लायिल्ली आसा जाता इतले बेगीन आमी चालूय करतले ते टॉयलेटीचो इश्यू आसा शॉपांचो आसा पार्किंगाचो आसा आनी एखादी फुडें मंगेशी सारकेले जेन्ना आमी एकादश तीर्थ ह्या 11 देवळां जी आमी गोंयची नेमणूक केल्या रिजनरेटीव टुरिजमाच्या अंडर तातूंत मंगेशी देवस्थानाचें नांव आसा तेन्ना आमचें काम जाता आनी कर्तव्य जाता की थंय कितें आसा तें करून घेवचें जातूंतल्यान लोकल कम्युनिटीज जे थंयचे लोक आसा तांकां मॅक्झिमम फायदो जावचो आनी बरें रेग्युलेटेड टुरिजम जावचें. थँक्यू सर.